गोंयचो कायदो आनी सुवेवस्थेचे परिस्थितीचेर काँग्रेसान गंभीर हुस्को उक्तायला. कोर्तालीमांतल्या गुन्यांव हाताळपाक गृह मंत्रालय पुरायपणान अपेस आयिल्ल्याचो आरोप करून पक्षाचे फुडारी ओलेन्सियो सिमोस हांणी गृह मंत्रालयाचेर खूब उत्तर दिला. सिमोसान बिट्स पिलानी मॅनेजमेंटाक अटक करपाची, विद्यार्थ्यांच्या मरणाची चवकशी करपा खातीर एसआयटी तयार करपाची आनी कॅम्पसा लागसर चलपी बेकायदेशीर बार बंद करपाची मागणी केल्या. आयज आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक शॉकिंग इन्सिडंट जालेलो आसा. आयज 5वी डेथ जालेले आसा बिट्स पिलानी कॅम्पसान आनी हो जो भुरगो आसा ते फकत 20 वर्साचो भुरगो आसा. आतां हो जो डेथ जाला, this is the 5th death in a year आनी just less than a month आमी डिमांड केल्लो की SIT probe जावचो म्हणून. सीएमाकूय लेटर बरयल्लें, डीजीपीकूय बरयल्लें, वेर्ना पुलिसाकूय बरयलें, तशेंच कलेक्टराकूय बरयल्लें की आमकां SIT probe जाय म्हणून. आनी कांय कारणा खातीर आजून पासून जे कन्सर्न डिपार्टमेंट स्पेशली होम मिनिस्ट्रीन हेजेर लक्ष घेवना. आतां हें फर्स्ट टायम जालेलें आसा कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन, जे 5 death less than 1 year. Cortalim म्हाका दिसता ह्या सिन्स इंडिपेंडन्स इतलें वायट घडोवंक ना ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, पूण ह्या पाटी वायट घडलेलें आसा. आमी पळयलेलें आसा की जे शूटआवट जालो पुलिसाचेर तेजे उपरांत आमी पळयलेलें आसा मल्टी क्रोर गॅम्बलिंग स्कॅम पळयलो. तेजे उपरांत आमी पळयलें की chain snatching incident, multiple chain snatching incident जाले. तेजे उपरांत आमी पळयलेलें आसा की बायक्यो चोरी जाल्यो. हेजेर कोणाकूच धरूंक ना आनी आयज हे आमी पळयलें की 5 death within less than 1 year. आतां आमी सरकाराक डिमांड करता की ताबोरतोब हेजेर कारवाय जावचो आनी मॅनेजमेंट ऑफ बीट पिलानी कॅम्पसाक ताबोरतोब अरेस्ट करचो. कित्याक म्हाका दिसता खंय ना खंय हे मॅनेजमेंट जबाबदार आसा की ह्या भुरग्याचे डेथाक लागून. आनी आमी सरकाराक SIT probe मागता, कित्याक आमकां हितून कळपाक जाय की कॅम्पसा भितर एकाडेमीक प्रेशर आसा काय ना, जाल्यार कॅम्पसा भायर कितें इलिगली चलता तेजो इफेक्ट आसा काय, नाल्यार सबस्टन्स अब्यूज पळय चलता जो आयज सगळें मेवता अंडर the सन थिंगा, हे भुरगे तितून प्रे पडटा काय, या हे इलिगल बार पळय मशरूम जाता हे कॉलेज कॅम्पसा भितर आनी तितून डुप्लिकेट पळय सोरो मेवता, हेका लागून काय, हे कितें कारण आसा. म्हाका दिसता खंय ना खंय सरकारान लक्ष घेवचें पडटलें, नाल्यार हो जो पळय कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी जो जंगल राज जालोलो आसा हो खंय ना खंय म्हाका दिसता आमचे गांवचे लोक, कोर्तालीचे लोक is feeling unsafe even to stay and now even to study. आनी आमी पळयलेलें आसा की हिंगा रेडोय मनशाक मारपाक लागलो, पण जनवारूय मनशाक मारपाक लागलो, तेजेरूय एक्शन ना. म्हणून हे खंय स्टेटस पावलेलें आहा कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीचे. सो हांव मागता गोंयचे सीएमाक डॉक्टर प्रमोद सावंताक, who is a home ministry also, हेजेर ताबडतोब लक्ष घेवचें आनी SIT probe. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.